25 May 2022 एक चोरी रिपोर्ट जाल्ली आमकां. हेचो कंप्लेनंट चोरयेचो जावन आहा प्रगती रुपेश नायक, resident of Veda residency, Shiroda, Ponda, Goa. हेणें आमकां कंप्लेन दिल्ली की दिसाचे 9 ते 2 ह्या दरम्यान एक चोरी जाली घरात. तेन्ना तेजे 18 लाखाचे भांगर चोरले, दार फोडले आनी डीव्हीआर येलो. तेच्या नंतर, ती चोरी जाल्या नंतर आमी तांकां ट्रॅक ट्रॅक करपाक स्टार्ट केले. त्या दिसासून ट्रॅक करता करता आमकां एक हॉटेल हॉटेल नोट जालें. पणजे हॉटेल नोट जालें. ते हॉटेलांत नासले तेन्ना. तशेंच आमचे स्टाफ पनवेल पर्यंत तांकां सीसीटीव्हीचेर ट्रॅक करीत गेले. ते दोगूय जाण, दोन चोर आहले, ते मोटरसायकल घेवन येयल्ले. तेंचे फोटो मेळयले आमकां, सीसीटीव्ही वयल्यान फोटो मेळयले आनी हॉटेलांनी तेंच्यांनी डिटेल फूल फेक दिल्ली. सो त्या कारणान आमकां नांव मेळोंक ना तेंचें. पनवेल पावता पावता फुडें बॉम्बे जेन्ना थाना पावले तेन्ना आमकां ते ट्रेस जायना जाले, कित्याक ट्राफीक वाडलें आनी रात जाल्ल्या कारणान आमकां ट्रेस जावना. तेच्या नंतर एक 8 तारखेक चोरी जाली फोंड्यात. दोन चोरयो जाल्यो, तीन चोरयो जाल्यो टोटल. तितून आमी त्याच हॉटेलांत दोन चोर धरले, सेम हॉटेलांत, त्रिमूर्ती हॉटेल, पणजे. त्याच्या नंतर तांकां इंटरोगेट करता आसतना कळ्ळें की एकलो चोर आहा पळय, तेचें नांव आसा कुमार रवी शेट्टी. हो ते पयलींचे चोरयेन इनवॉल्व आहलो. तशेंच आमी इमिडिएटली टीम धाडून ते कुमार रवी शेट्टी हेका अरेस्ट केलो आनी आतां फुडलें इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आहा तेजें. हो एकलो इनवॉल्व आसलो तर दुसरे? तितून आनी एकलो इनवॉल्व आसा, तेजो सर्च चालू आहा. आणि पयर तुमी धरलेले ते तेन्ना तो आशिल्लो तेंच्या बरोबर ना? तो ना तेंच्या बरोबर. ते इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आहा, वेदर तो येवन गेला काय कितें आहा, तर तेजेर आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. सो हेका केन्ना धरलो तुमी आतां? हेका काल बॉम्बे धरला आमी तेका आनी अरेस्ट केला हाडून. रिकवरी किती जाली? रिकवरीचे चालू आहा. अरेस्ट, सध्या अरेस्ट अरेस्ट केला तेका. तेणे कन्फेस केला की आपणे चोरी केली म्हणून थंयसर. शिरोडा. शिरोडा. एज कितली तेजी? खंय रावता तो? एज तेजी 34. तो साईबाबा चाल, तेकडी, टिटवाळा म्हणून एक गांव आहा हांगा ठाणा, थंय रावता तो. सिमिलर चोरी हावसिंग बोर्डारूय जाल्ली दिसाची, सो तेज्या हेजी लिंक कितें मेळटा? तेजे आमी लिंक हेजेच कडल्यान हे चालू आहा आमचे.